आणि जमनीक बसल्या त्या हेचेर पळोवंक वचत जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसता हे जर उदकान आनी एक दीस सुद्दां जर आता ती पडल्यार 5-6 दीस जाल्ले आसा ऑलरेडी, आणि म्हाका दिसता 1-2 सुद्दां दीस उरात जाल्यार काडत ताका सगळे कोंब येवन तेची नासाडी जातली. ताका लागून गव्हर्मेंटान खंय तरी विचार करचो हेचेर. तुम्ही पळयता आसतल्यात म्हाज्या सायटीक जी आमची जी पानारीची जी शेतां आहा, जी आमचे मेंबर्स आहा फार्मर्स क्लबाची, ती सगळीं शेतां पडलेलीं आसा. आणि हेच जर मिशीन जर आमकां टायमार येयल्लें जाल्यार सगळ्यांची शेतां बरे भशेन भात घरा पावतलें आसलें. तेन्ना गव्हर्मेंटान हेचेर आतां विचार करचो कित्याक आनी डिले न करता. कित्याक हे आतां जर तुमी पळयशात जाल्यार हे काडपाक सुद्दां त्रास जाता. कित्याक आतां जमनीक जर तो काडूंक वचत जाल्यार चिखल भितर येतलो आनी परत भात कितें जाता तेंय पिड्ड्यार जातलें. तेका लागून खंय तरी हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान हेचेर जाता तितले बेगीन तोडगो काडून खंय तरी ही मिशिनां धाडून आमचे लॉस जाता तें खंय तरी आमकां हें करचें.